Like, subscribe, and get notified. In a heartwarming initiative, under the guidance of Father Clive Dias, Assistant Parish Priest of Our Lady of Rosary Church in Navelim, Catechism students are set to perform 2 days of carol singing at Navelim Square in front of the Rosary Church. The event aims to spread love, joy, and the festive spirit during the Christmas season. आयज आमची ही नातालाची पोरबेचे तयारेक आमची दोतोनीची भुरगीं नावेली आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च नावेली आमची दोतोनीची भुरगीं ह्या नातालाच्या सोमयार तयारी करतना आमच्या लोकां पासत ही खुशालकाय दिवंक सोदतात आनी ह्याच उमेदीन ह्या वेळार ह्या 2 दिसांक तांणी ह्या इगर्जेच्या आदारार हे आमच्या लोकां पासत एक खुशालकाय आपली दिवंक ही थोडी कॅरल्स आपली गायनां करून ती लोकांक आपली खुशालकाय वांटूंक सोदतात. तर आमच्या पाद्रिगार फादर गॅब्रियल तशेंच आमचे पादकूर फादर डायलन आनी फादर विलियम आनी म्हज्या नांवान फादर क्लायव तशेंच फादर जॉर्ज बाजी आमच्या सगळ्यांच्या नांवान आनी सगळ्या नावेलीच्या फिरगोसकारांच्या नांवान आमी ही खुशालकाय दुसऱ्यांच्या आमच्या भुरग्यांच्या वरवीं आमी ह्या लोकांक दिवंक सोदतात. तर आमचे ह्या भुरग्यांचेर देवाचो आशिर्वाद तशेंच जी कोण ह्या नातालाच्या काळार दुखांत आसात तांकां आमची घुसवण आनी खुशालकाय जेजूची आमी तांकां मागता आनी ह्या भुरग्यांचे उद्देशी तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक आमी वावुरता. Watch on Herald TV.